ही आसा मायदेश्वर नुवेंची चर्च जी फाल्यां इनॉग्रेट जावपाची आसा सांची. चर्चीक 6 वर्सां जालीं बांदताली, पूण मदें 2 वर्सां कोवीड येयली म्हणून मातशी डिले जाली. पूण आतां ही चर्च फायनली कंप्लीट जालेली आसा आनी आतां ही फाल्यां इनॉग्रेट जातली. आमच्या कार्तिया फिलीप देरेकराव सांगता बिस्प आदेश डीएस ही आसा मायदेश्वर नुवेंची चर्च जी फाल्यां इनॉग्रेट जावपाची आसा सांची. चर्चीक 6 वर्सां जालीं बांदताली, पूण मदें 2 वर्सां कोवीड येयली म्हणून मातशी डिले जाली. पूण आतां ही चर्च फायनली कंप्लीट जालेली आसा आनी आतां ही फाल्यां